नमस्कार. जीएसटीतल्या इतिहासीक सुदारणांविशीं आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावरवीं रश्मी नरसे हांणी गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या घेतिल्ल्या खाशेल्या मुलाखतीचो पयलो भाग आतां आयकुयात. नमस्कार आयकुप्यानो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय विभागावरवीं आयज आमी तुमच्या मुखार घेवन आयल्यात सुधारित जीएसटी विशीं चड म्हायती दिवपी ही कार्यावळ. जीएसटी म्हटल्यार गुड अँड सर्व्हिस टॅक्स. अरे बाप रे, टॅक्स टॅक्स मात सुधारित जीएसटी टॅक्स तुमकां आमकां म्हणल्यारूच सर्वसामान्य मनशांक कसो फायद्याचो थारला. हालींच दिल्ली जाल्ल्या 56व्या जीएसटी बसकेत केंद्र सरकारान जीएसटी विशीं खंयचे व्हडले निर्णय घेतल्यात, म्हारग आशिल्ल्यो खंयच्यो वस्तू सवाय जाल्यात आनी हे सगळे आयज आमी नेमके जाणून घेतली. सुधारित जीएसटीचो लाव सर्वसामान्यांक कसो जातलो हाची खोलायेन म्हायती दिवपाक आयज आमच्या वांगडा आसात गोंय राज्याचे डायनॅमिक कॅप्टन कूल आणि स्वता केंद्रीय जीएसटी कावन्सिलाचे वांगडी गोंय राज्याचे धडाडीचे नेतृत्व करपी मानादीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. सीएम तुमकां येवकार. नमस्कार. सीएम, सगळ्यात पयलीं म्हाका सांगात, जीएसटी लागू जाल्ल्या पासून गोंयच्या अर्थवेवस्थेचेर खंयचे सकारात्मक बदल जाल्यात? सगळ्यात पयलीं आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा ह्या म्हादय चॅनला वयल्यान म्हाका समेस्त गोंयकारांक एड्रेस करता आसतना खूब खोस भोगता. तूं म्हाका पयलो प्रश्न विचारलो की जीएसटीचो गोंयकाराक कसो फायदो जातलो काय म्हणून. नेक्स्ट जेन जीएसटी रिफॉर्म इट्स 2.0 हो समेस्त गोंयकारांक म्हणजे हितूंतल्यान कोणूच सुटूंक ना. आमी म्हणटले की युवा आसतलो, मागीर महिला आसतल्यो, शेतकरी आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, बिझनेसमॅन आसतलो, सगळ्या ईच अँड एवरी सॅक्टरा खातीर आसतलो आनी सगळ्या लोकां खातीर आसतलो. म्हणजे हांवें भुरग्यां खातीर सुद्दां कित्याक म्हटलो तर एड्युकेशना वयलो हेज्या वयलो जीएसटी सुद्दां कमी जाल्लो आसा. समेस्त सगळ्या गोंयकारांक फायदो जातलो आनी खरें हो दिसोन केन्ना येतलो 22 तारखेच्या उपरांत जेन्ना सडन ताजो जेन्ना 13% कमी जालो, 10% कमी जालो व 0% जालो तेन्ना सगळ्या जाणांक तेजो फील जो आहा पळय न्ही हो येतलो. आनी आमी जाका म्हणटा की ईज ऑफ लिवींग फॉर आत्मनिर्भर भारत, टू बिल्ड द आत्मनिर्भर भारत हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. आनी ताकाच लागून म्हणजे फार्मर्स पासून, एंटरप्रिनर्स पासून, हाऊस होल्ड पासून, बिझनेस पर्यंत अशा सगळ्या लोकांक हाजो फायदो आमकां जाल्लो दिसतलो. जीएसटी लागू केल्या उपरांत राज्य सरकाराच्या महसुलात वाड जाले सीएम? ऑफकोर्स, म्हणजे फाटलो जीएसटी जर आयज जर आमी पळयत जाल्यार 2017तल्यान लागू जाल्लो, 2017तल्यान आतां जर पळयत जाल्यार टॅक्स पेयर्स हे डबल जाल्ले आसा आनी रेव्हेन्यू जो आसा स्टेटीचो होय डबल जाल्लो आसा. हे जर आमी कंपॅरिजन जर देशाचें पळयलें आसत जाल्यार ते तर देशाचे टॅक्स बेस ही डबल जाल्ली आसा. 66.5 lakhs 2017 आशिल्ले ते 1.51 crores टॅक्स पेयर्स हे आतां देशांत 2025 जाले. आमच्या गोंयांत म्हटलें जाल्यार 22,000 प्लस आशिल्ले ते आतां 48,000 पावले. म्हणजे इट इज डायरेक्टली टॅक्स पेयराची संख्याच ऑलमोस्ट डबल जाल्ली आसा. रेव्हेन्यू ग्रोथ देशाच्या बाबतींत पळयत जाल्यार 22.8 लाख कोटी आतां आसा, इट इज ऑलमोस्ट 18% रायज विथ कंपॅरिजन टू जर आमी पळयत जाल्यार 17-18चो रायज जर धरीत जाल्यार हे 18% रायज आतां जाल्यार म्हणपाक कांय हरकत ना. सेम रिफ्लेक्ट हे स्टेटीत जाल्ले आसा. ओके. सेम जे लघु उद्योग आसात, जे पर्यटन आमचो जो आंतरराष्ट्रीय आमी गोंय पर्यटन थळ आनी सेवा क्षेत्र जे आसात तांकां सुधारीत जीएसटीचो तेंचो कसो परिणाम जातलो? तूं हेतूंतल्यान म्हाका पयलीं जो सांगलो पळय न्ही तो लघु हेजेर उलयता आसतना म्हणजे द फर्स्ट इज एन MSMEs, इट इज एन मायक्रो एंड स्मॉल एंटरप्रिनर्स. हाच्या खातीर हांचो जो 18% आशिल्लो तो डायरेक्टली काही 12% हाडिल्लो आसा किंवा काही 28% आशिल्लो तो डायरेक्टली 5%, 12%, 5%य पावला. 2 स्लॅब दवरल्या कारणान 5% आनी 18% पयलींचे 4 स्लॅब सगळे वचून फक्त 2 स्लॅबांनी आयला. डेफिनेटली हाजो फायदो हो लघु उद्योग म्हण, टुरिजम इंडस्ट्री म्हण ह्या सगळ्या गोंयच्या सॅक्टरा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो. हॉटेल लायनींतल्यान जर आमी पळोवपाक गेले आसत जाल्यार बेज्ड हॉटेल ज्यो 7,500 आशिल्लो 18%च्या उपरांत डायरेक्टली हो 5%चेर आयिल्लो आसा. आनी ताजो फायदो जो आसा ऑटोमॅटिकली लोकांक हॉटेल हे कमी हातूंतल्यान मेळ्ळ्या कारणान लोक टुरिस्ट हांगा खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा हे येवपाक लागतले. सर, आणि एक तुमकां विचारपाचें म्हणजे हालींच जी जीएसटीची परिशद जाल्या, बसका जाल्या, तेन्ना गोंयच्या बाबतीन अशे खंयचे निर्णय आसात जे म्हत्वाचे थारतले आनी फायद्याचे म्हणजे हिताचे कशे पळोवंक गेले?
गोंयच्या बाबतींत तशें पळोवंक वचत जाल्यार बाकीच्या स्टेटीक जे कंपॅरिजन सगळ्या जाणांक बेनिफीट जाता तशें गोंयांतल्या सगळ्या सॅक्टराकूय बी हाजो डायरेक्ट बेनिफीट जावपाक शकतलो. फर्स्ट जर आमी म्हणत जाल्यार सामान्य मनशाक बेनिफीट जावपी ज्यो सामान्य मनशाच्यो सगळ्यो गुड्स रुटीन आयटम्स जे मेळटा पळय न्ही हे काही 5% वयल्यान 0% जाल्यात. म्हणजे जाका आमी म्हणटा चीज आसतले दही आसतले ह्यो सगळ्यो गजाली 0%चेर जाला हो सामान्य मनशाक ताचो बेनिफीट जाल्लो आसा. सेकंड थिंग एग्रीकल्चर सॅक्टर गोंयचो ह्या एग्रीकल्चर सॅक्टरांत ज्यो बऱ्योचश्यो ट्रॅक्टर आसतलो इरिगेशनचे सिस्टम आसतलो वेरियस इक्विपमेंट जे एग्रीकल्चर सॅक्टरांत लागताले ते डायरेक्टली 18% वयल्यान 5%चेर आयिल्ले आसा. दीस इज अ मेजर रिलीफ फॉर शेतकरी जो खरो अन्नदाता आसा ताका हेचो फायदो जाल्लो आसा. आनी तिसरो रुटीन जेन्ना आमी पळयता आसतले आमची टुरिजम इंडस्ट्री किंवा आमची MSME इंडस्ट्री हाका हांवें जें सांगलें ह्या दोनूय सॅक्टराकूय बी ताजो खूब मोठ्या प्रमाणांत आमकां फायदो जाल्लो आसा. गिरायक आणि उद्योजकां खातीर GST प्रणाली सुटसुटीत करपाच्या हेतान राज्य सरकारान कितें पावलां उबारल्यात सीएम? एक आमी गिरायक आनी हेज्या उतर म्हणटा आसतना आमी जो आत्ताच टॅक्स स्लॅब बदललो पळय न्ही हो टॅक्स स्लॅब बदललो इट इज अ सिम्प्लिफिकेशन ऑफ द टॅक्स जेका आमी म्हणटा. आनी तो सिम्प्लिफिकेशन टॅक्स हो तांकां खूब फायद्याचो ठरतलो. कारण ना जाल्यार ह्या टॅक्साच्या बाबतींत तांकां वेगवेगळे क्लॅरिफिकेशन्स वेगवेगळे हे परत दिवचे पडटाले. थर्ड थिंग इज एन ईज ऑफ रजिस्ट्रेशन फॉर द स्मॉल अँड लो रिस्क बिझनेस. पयलीं एखाद्याक जर GST रजिस्ट्रेशन करतलो आसत इट टेक्स द मोर दॅन 20 days. 3 वर्किंग डेसाच्या भितर ताका रजिस्ट्रेशन मेळटलें. दीस इज व्हेरी मच बेनिफीट फॉर देम. सेकंड 90% अपफ्रंट फॉर द प्रोविजनल रिफंड फॉर द एक्सपोर्टर्स. हे जे एक्सपोर्टर्स आसा तांकां 90% जे आसा हे परत मेळटले. आनी डिजिटल कॉम्प्लायन्सीस एंड इनवॉयसीस आसतले ड्रिवन रिस्क डिटेक्शन आसतलें. हे बेनिफिट्स खरें म्हणजे ह्या सगळे जितके उद्योजक आसात तांकां ताजे बेनिफिट्स खूब मेळपाक लागतले. GSTची आता सुधारित जी आमी GST पळयता जे प्रपोज केल्या आणि जी चालीक लागतली 22 सप्टेंबरांसान हेतून एक ट्रान्सपरन्सी येतली अशें आमी आयकता. सीएम ह्या ट्रान्सपरन्सीक तुमी कशें पळयता? हेतून जी ट्रान्सपरन्सी येतली पळय न्ही तशें पळोवंक वता जाल्यार ती 7 पिलरांनी म्हणपाक कांय हरकत ना. म्हणजे आमी जेका म्हणटा की बिल्डींग ऑन द सक्सेस ऑफ GST. Second is an rationalization rates for the GST. It is a simplification of filing through the technology and putting the consumer at first. Empowering of the MSMEs and manufacturing, stronger rate and stronger Bharat आणि lower taxes and higher spending. ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही हातूंतल्यान आमी म्हणटा की एक बऱ्या पद्दतीचो फायदो हो कॉमन मनशाक जातलो आनी टॅक्सेशनच्या बाबतींतलो फायदो हो उद्योजका खातीर जातलो. हांवें जेन्ना म्हटलें इट इज एन एम्पावरींग द MSME एंड मॅन्युफॅक्चरींग हेजो फिक्स इन्वर्टेड ड्युटी स्ट्रक्चर जो आसतलो हो त्याचो फायदो ताका मेळटलो. सिंपलर रेट्स आनी सपोर्ट मार्केट्स जो आसा पळय हो MSME खातीर खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो हो आमकां मेळपाक शकता. सीएम ई-कॉमर्स आणि ऑनलायन व्यवहार हेचेर GSTचो कितें प्रभाव पडटलो आणि गोंयांत तेचें पालन कशें जाता? ई-कॉमर्स आनी तुवें ऑनलायन वेव्हार हाजेर ऑलवेज चॅक जो आसता हो GSTचो सातत्यात आसता. आनी त्या खातीर इवन दो आमी म्हणटा की ऑनलायन वेव्हार जरी जालो आसत जाल्यार ताजेर चॅक हो GSTच्या ऑफिसाचो उरतलो. इवन दो द गोवन GST ऑफिसीस ताजेर चॅक दवरतले बट तो खूब चड मोठ्या प्रमाणांत लोक करपा खातीर प्रिफर करतले. ओके. विकसीत भारत 2047 ह्या नदरेंतल्यान GST कशा पद्दतीन देशाची आणि राज्याची अर्थीक उदरगत जातली कशी दिसता सीएम? आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047 म्हणटा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी खरें म्हणजे ह्या 15 ऑगस्टाच्या स्पिचीत जेन्ना डिक्लेअर केलें उलयता आसतना की आमी जर विकसीत भारताचें स्वप्न जर पळयता आसत जाल्यार आमकां तेजो खरो बेनिफीट जो आसा हो पास ऑन आमच्या लोकां खातीर करचो पडटलो. आनी पास ऑन जर लोकां खातीर करचें पडटलें आसत जाल्यार ते GST वेरियस रिफॉर्म तेंच्यांनी प्रिफर केले. आनी हाजो इम्पॅक्ट जो इकॉनॉमीचेर जातलो म्हणजे हांगासर ऑनरेबल PM सदोदीत उलयता इट इज वोकल फॉर लोकल इट इज एन स्वदेशी गुड्स. हे जे GST चेंजीस केल्ल्या कारणान पीपल वील प्रिफर द लोकल गुड्स पीपल वील प्रिफर द स्वदेशी. तेजो बेनिफिट्स हो आमच्या कंट्रींतली इकॉनॉमी रिवायवल जावपा खातीर जातलो आनी ऑटोमॅटिकली इट इज एन ग्लोबल हाजेर आमकां तेजो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जावपाक शकता. ओके. सीएम थळावे लोक जे आसात पळय थोडे म्हणजे जे ल्हान उद्योजक आसात जावं हॉटेलकारां ते सांगतात की GST रिटर्न भरपाक कठीण जाता. तांकां मजत करपाक सरकार कितें उपाय येवजण करतलो अशी?
एक म्हणजे आता GST भरपा खातीर तांकां कठीण उरचें ना, एकदम ते सुटसुटीत जातलें, कारण ताची सिस्टमूच आतां हाजेर इतकी सुटसुटीत करून दवरलेली आसा आनी 2 टॅक्स स्लॅब केल्ल्या कारणान ती आनीक सुटसुटीत जातली. बट ऑफकोर्स स्टेटींत आशिल्ले GST ऑफिसीस म्हणजे आमचे स्टेट GST ऑफिसीस तांकां सातत्यान मदत करपा खातीर तयार आसता आनी इन फ्युचरूय बी ताज्या खातीर टायम टू टायम आमचे स्टेट GST ऑफिस तांकां मदत करतले. गोवा स्टेट GST ऑफिसांतल्यान आतां पर्यंत 2 फावटी आमी स्किम्स हाडली आनी तेंचे फाटले सगळे ड्यूज हे क्लियर करपा खातीर तांकां मदतूय केल्ली आसा. ओके. सामान्य नागरिकां खातीर खास करून तरणाटे जे उद्देजक आसात तांकां GST विशीं तुमी कितें संदेश दितले? सामान्य नागरीक जे आसात म्हणजे इन शॉर्ट आयच्या सगळ्यात लोकां खातीर जर GST विशयी जर आमी म्हणटले आसत जाल्यार हो GST टॅक्स रिफॉर्म जो हाडला हो तांच्यांनी समजून घेवप पयलीं गरजेचें आसा आनी हो समजून घेतल्या उपरांत तांच्यांनी आपलो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसतलो ह्या सॅक्टरांत वचपा खातीर तांकां खूब मोठ्या पद्दतीची संद ही एवेलेबल आसा. दोज वर इन द म्हणजे आमी म्हणटा की कॉमर्स सायडीन आसा, टॅक्सेशन्स आनी हे ते करता, तांकां आपलो सेल्फ बिजनेस हातूंतल्यान प्रमोट करपा खातीर मेळटा. दे कॅन स्टार्ट देर ओन. आतां तुवें जशें म्हटलें की लोकांक हेल्प करपा खातीर गरज आसा. सो इवन दो इट इज नॉट ओन्ली द सिंपल जाका टॅक्सेशन्स कळटा तो खूब बऱ्या पद्दतीन हे मदत करपाक शकतलो. ओके. सेम तुमी आतांच म्हटलें की शेतकारांकूय फायदो जातलो. आमकां मातशें सांगशात GSTचो, म्हणजे एक जो शेतकरी आसा जेका फक्त GST हो शब्द ताणें आयकला, कसो फायदो जातलो नेमको? सिंपल हांव सांगता पळय, ट्रॅक्टराचेर जर 12% GST लागतालो तो ट्रॅक्टराचेर आज 5% GST लागतलो. म्हणजे 7% जो आसा हो ताका डायरेक्टली बेनिफीट जालो. म्हणजे हार्वेस्टर आसतलो, स्प्रिंकलर आसतलो, डीप इरिगेशन सिस्टम आसतलो, पोल्ट्री कीप आनी बी किपींग मशीन ह्या सगळ्याचेर जो 12% लागतालो तो डायरेक्टली जेन्ना 5% लागलो, 7% म्हणजे 100चेर जेन्ना 12% जाल्यार 112 रुपया जाताले, तो डायरेक्टली जर आमी म्हणटलो जाल्यार 100चेर 105 रुपया जातलो. म्हणजे हो बेनिफीट हो ताका पास ऑन जातलो. आनी कॉम्पिटिटीव हातूंतल्यान आमी पळयता की लोक हो पास ऑन करपा खातीर आतांच तयार आहा. लोक बीग एडवर्टायजमेंट दिवपाक लागले. इवन दो आतां ट्रॅक्टराची कॉस्ट आपल्या पेपराचेर आतांच एडवान्स एडवर्टायजमेंट दिता की फाल्यां सकाळी ते म्हणजे 3.5 लाख आसली आतां जाल्यार तिची किंमत आतां 3 लाख आनी कितली जाल्यार वॉट एवर दॅट फिगर शोज. हो फायदो एक्चुली जो आसा पळय न्ही, जो इक्विपमेंट खरेदी करण्यापासून ते बियाणी खरेदी पर्यंत एक्च्युअल एग्रीकल्चर सॅक्टरात तेजो फायदो जाता. गोंयांत टॅक्स भरपी मनशांचो आंकडो वाडटा की देंवता CM? ऑफकोर्स इट इज वाडटा. हांवें त्या ती तुका सुरवातीकूच सांगलां. म्हणजे 17 जर तो आमी पळयलो जाल्यार 22,000 पर्यंत आशिल्लो. आयच्या घडीक इट इज एप्रॉक्सिमेटली 48,000चेर पावला. डे बाय डे हो आंकडो जो आसा हो वाडत आसा. म्हणजे 8 वर्सांनी आमी जर तो डबलाच्या पेक्षा चड जालो जाल्यार टॅक्स पेयर्स जे आसा पळय न्ही, वेरियस GST रजिस्ट्रेशन्स करपी ह्या लोकांचो आंकडो वाडत आसा आनी तो एवरी मंथ हो आंकडो एड ऑन जायत आसता. पण असो एक CM दुबाव व्यक्त जाता की आतां GST उणी केल्या उपरांत टॅक्साचें प्रमाण कमी येतलें, सरकाराक येणावळ कमी येतली. हेचेर तुमचें मत कितें? ना, चुकीचो समज आसा. बरेच जाण हाज्या बाबतींत जो आसा पळय आमी जेन्ना म्हणटा की टॅक्स कमी जाल्या उपरांत रेट लो जातलो, लोक ज्यो गजाली घेवपाक जाय त्यो चड मोठ्या प्रमाणांत घेतलो. फॉर एग्जाम्पल, जो 4 व्हिलर घेवपाक प्रिफर करिनासलो तो आज 4 व्हिलर म्हणजे 2 व्हिलरा वयल्यान तो 4 व्हिलर घेवपाक वयतलो. ताजी जर प्रायस 60,000 रुपया कमी जाली जाल्यार तो 4 व्हिलर घेतलो. ऑटोमॅटिकली म्हणजे आमी स्कोप जो आसा हो खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडटलो, नंबर चड मोठ्या प्रमाणांत वाडटलो आनी तेजो बेनिफीट हो स्टेटीक मेळटलो. त्या खातीर म्हणजे आमी जाका म्हणटा की स्पेंडींग जे आहा लोकांची स्पेंडींग कॅपेसिटी ही चड मोठ्या प्रमाणांत वाडटली. आता तुम्ही ऐकलं आकाशवाणी पणजी केंद्रावरवीं GST सुधारणा विशीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या मुलाखतीचो पयलो भाग. ह्या मुलाखतीचो दुसरो आनी निमणो भाग मुजरत तुम्ही आयकूंक शकता फाल्यां सकाळी 7:30 वरांचेर आमच्या म्हादय आनी FM चॅनलाचेर.